पूरी दिशा से बेटी की शुरुआत की गायन का होया E11। देखा तो हम सब हो तुका पुस वो तुख्येता देखा तो सब सो शेतो जीवित का बेटुन देवा तो हम सो हो दुखा भस वो दुखेता देवा तो सम सो शे हो जीवित दुखा बेचन बेता बता बता कात्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वस्वर तुमचे सौभे असो तुमचे सौभे असो। मोगाच्या भयणी बाबानो आयच्या दिसा पवित्र बाब बायतन बार्नाबास या दोन दूताचो उगडास करता। ताचो वावर पवित्र बेन हाचे परी बायतन पावलो सांगता ताणें वावर केलो। जेजूच्या मुद्राक मान दिलो तेच भाशेन आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमची पावाडट्याची यात्रा बरे भाशेन करून आयची ही परब आमकां उस्कायता। जाल्यार त्याच बार्नाबासाक त्याच भाजंताक मुखार दवरून आमची मागणी बापाक उबारुया आनी पवित्र मिसाचे बलिदानांत भक्तीन वांटो घेवया। आनी भक्तीन वांटो घेता आसतना आमची चूक वळखून घेवन देवाची काकती कुलो मारून सोंपली म्हणुया। हांव पाती सुसर पदवेता देवा आनी तुमकां बाबयन म्हजो भुरग्या उपकार सांगता। मनाची तोंडान उचार वायचा धरून आनी पळय सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोगवट अपराध हे पासत बायो सदांच आभार मारे सोपल्या देव दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा पळयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर्व पदवेदार देव आमची पाकत करू आनी आमची पात्रां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो आमी। सोम्या काकत कर सोम्या काकत कर क्रिस्ता काकत कर क्रिस्ता काकत कर सोम्या काकत कर सोम्या काकत कर प्रार्थना। सर्वेश्वरा बाबार्थान आनी पवित्रांतल्यान बोलवल्या बाजून बादना भासात तुवें ऑन बाबाट्यान तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय। उतरान आनी देगीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे वरवीं भर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याचे कोणान जियेता आनी राज भर चलयता। सासनाच्या सासना आमेन। जोड दुधाच्या इतिहासा वेळे वाचो आंतोकेंत जायतीं जाणां बावार दवरून सोम्याशी वचली। ती खबर जेरुजाल्याचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक आंतोकेंत धाडलो। थंय पावतोच देवाचें देणें ताणें पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विश्वासी रावूंक ताणें ताका उर्बा दिली। कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी बावार्थान बरलोलो मनीस आसलो आनी सोम्याचो फाटलाव पडटाल्यांची संख्या जायती चडली। उपरांत बार्नाबास पावलो सोदूंक तार सुखाक गेलो आनी तो मेल्ल्या उपरांत ताणें ताका आचोकेक हाडलो। एक आगे बरो थंयचे पवित्र सभेंत केश घेणे आनी पुस्कळ लोकांक ताणें शिकोवन दिली। आतयोगे
și să apoi epauti pâstau mânhau nau poate. Azioche ce povită sobe provadi anișastri acte pe he Barnabas, Carlo Mololos, Simão, Serenator lui Iisus, Herod, Ucrazacea, Vârghea Coranto, Iș, Mania, Anis Saulu. Ecadisa, te sorbesc cora, ostale, anupas, ostale, Tietna, Ovitrat Mian, Tana Morene, Hau, Ion, Sosta, Tetieri, Kama, Hatir, Barnabasa, Anis Saulu, Cușin, Dora, Tietna, Upas, Animac, Nicolun, ताने ताचे हाथ दोड़े ऐसा कान लड़े देवचे उतोरे देवचे उड़ो तुम तो ऐसा बाप जाऊंगी राष्ट्रामुकार सर्वेश थोड़ा आपकी सोड़ होल पोर कोट के लिए सर्वेश थोड़ा रोज सुंदाव नौवे गीत सुंदर सुभी ताने के लिए वो सियारा उस व्याह हताचिया बोलान आणि पोवी बावल्यान जोयत करून सोडवून दिली तुमचो सभाव राष्ट्रा मुखार सवेत फोडान आपली सोडवून फोरगोट केली इस्रायलाचे कुलीताय आपलो धीर विश्वासी मोग मोनान दोरून सवेत फोडान आपली सोडवून फोरगोटली राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली तुमचो सभाव राष्ट्रा मुखार सर्वेस फोडान आपली सोडवण फोरगोट दिली शेकांचे पृथ्वीचेर देवाची सोडवण पाकली आगे पृथ्वेक गोणगोणान सर्वेस फोडाच्या मानाक खुशाल दिता गोडून गाव आनंदाचे उलास सोड तुमचो सभाव राष्ट्रा मुखार सर्वेस फोडान आपली सोडवण फोरगोट केली किनाऱ्यो हातांत धरून वेगवेगळी वाजोत्रां घेवन सर्वेस्वरा गीतां गांव तुरतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्वरा रायाची तोणी वाखाणी खोर तुमचो सभाव राष्ट्रा मुखार सर्वेस्वरान आपली सोडवण फोरगोट केली उद्गार Sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui su. Sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui su. Soglia de Santia, Noca și Cor, Sanga Moje și Scora, Sonsa Sorocorian, Auntucea Sanga. Sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui su. Sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui su. Sorbes for tum chei Sofia su, tum chei Sofia su. Matyapa for morning, Jesus Christ touching su portoma. Oi matna sarumya. Jason, apla shisa motling. Watson, so each raj la ki paula, poshe for good kurat. Vaita kara, bori kurat. Medna, jivon kurat. Kot kara, nitol kurat. Dev sar kara. Tumi pukot yapla, pukya diyat. तुमचे कडे भांगर रुपे तांबे देखून पोते आसचे न्हय न्हय म्हूण वाटेक भुती वो दोन आंगावली वो वाणो वो दांडो कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण काण पाव खंयच्या एका नोकरान वो गांवांत भितर सोडतच तातूंत कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो विचारात आनी तुमचे भायर सोरो सोर तांगेर रावात ताच्या घरांत भितर सोडटना त्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नो मान करात आनी त्या घरच्या खरेंच पावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली पावो न्हय जाल्यार तुमची शांती
तुमका परत येतली। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वखाणी तुका ख्रिस्ता मोगाच्या पयली पावनो। आयच्या दिसा आमी भाग्यवान बार्नाबास त्या दोन दुतांचो प्रकाश करता, ताचो वावर आमी नियाळटा। आनी त्या बार्नाबासाचो उगडास करतना आमी जुदा सादिवाचोय उगडास करता। मोगाच्या पयली पावनो त्या दोगूय भाग्यवंताचे मोदे आमी सोर करून गेल्यार ते खास जेजूच्या उतराचेर ते पातेले। आनी हो वावर मुखार व्हरून ते फाटी सरप ना। बान्नाबासाक वेचून काडलो कित्याक तो बरो पवित्रांतल्यान आनी बाबाठाचो मनीस देखून। आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत मोगाच्या भयणी बाबानो आमकां सोमी म्हणटा, वावराड्याक आपलो मुशारो पावो। तुमी कुक्या घेतला कुक्या दियात आनी शांती एकामेकांक वाटात। मोगाच्या भयणी बाबानो हो काळ आमचो तपासणीचो काळ, शांती दिवन बाबाठान वाडोवन आयज आमकां एक व्हड आव्हान सांगले आसा। पूण ह्या भाग्यवंताच्या जिवीताचेर नदर मारुया। जेसून खुर्सार रगत व्हरून होच कायदो आमकां दिला, मोगाचो कायदो बाबाठान शांती कुरपेन वाडपाचो। आनी अशें करून पवित्रांत मेळ धाडून ताणें आमकां तोची खिरीपणीचो संद येता। तो ताच्या आस्त्याका लागी आसावन संतोशी जावया। त्या भाग्यवंता भाशेन आमचें जिवीत लेटोवन प्रेम देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां सगळ्यांक मागूया। हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या सुबेच्छा आदवाक सर्वेच कर मानून घे। बापा आम्ही तुका भेटयता, त्या दानाचेर तुजो आशीर्वाद घाल। परदेशी लोकांक खऱ्या बाबाठाचोच वाट दिवं भगवंत बार्नाबासाच्या काळजांत तुवें भेटयलो तुज्या मोगाचो उत्सव। ही भेटोवणे वरवीं आमची काळजांनी तुजो उजवाट भेटय। आनी लागशिल्ल्या तशें पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती बाबाट पावो हो पुर्बे बरी दोन परगोटल्यार आमचे मदीं उमसय। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वीस फोर तुमचे सोबी आसो तुमचे आमची काळसां उबारुया। सर्वेस्वरा आमच्या देवाक दिन वाचुया। सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व उताय आमी तुका दिनपासून पावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमच्या सासणी गोंवड्याक तुजो हीण तुका दीस जाणी न्हय, पूण भाग्यवान दोन दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय। तुजे पवीत सोबाद चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या हिणाची गोंवडी तांकां निमलाय। देखून आतां देव दुतां बरोबर आनी सर्तीच्या सोल दोनपारां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता। सर्वेश्वराचे नाव येता ताका सोय।
बापा खरोच संपवित तो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिरी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेचे सुख्रिस्ताची खूब आनी शकत आपले खुशेन खोश्ट मरण सोसप वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसत तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी समेस्के याद आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें खावस घेतली तुका नव्यान दीन पासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातनी पियेयात ही म्हज्या रगताची खावस नव्यान सासनी कोरराचें हें रगत पात्राचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें पारो केलें हें म्हज्या उगटा साफ करात भारताचो गोड परगोटया जेसू मेलो जेसूची वसादो जेसू गोव्या येतोलो जेसू मेलो जेसूची वसादो जेसू गोव्या येतोलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडोवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करप आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन पासता आनी जेजूची कुण्या रगत जेवतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलें तुजे पवित्र सभेचो उदास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा लिपने रिपेर रावं आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रीतीमोगान वाडय पुनर्जन्मणाचो फर्मसो दरत मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्ता तुज्या पोटोळीक मुखामळ पळोवंक बाबो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अकबर मारी देवाची माय सांगा ती बायगो जुसेफ तिचो पोती बायगण दोन दुतां सांत जुसेबाद सांत पान्नाबाद सांता देव आनी सोरपायट तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटोली तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सर पदवेदार बापा सर्वोत्त आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोगाच्या भयणी बाबानो ह्या वेळार आमच्या सगळ्या शिकले प्रार्थन घेवन म्हणुया आमच्या बाबा स्वच्छा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो अनीस पडलो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां कारणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निपात सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निपात दया करून हे जिवितांत सवस्थाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराची सुख्रिस्ताचे ज्ञान आमी परमोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुनी सोरपाकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्याचे सुख्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांत म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्राचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दिया तुस्तिकाय पोटांत सांबाळ जशी येताय आनी राजकोट चलयताय सासनाच्या सासना एकामेकाक सोम्याची शांती खुशालकायेन आमी वाटया
देवाची शेती सोसाची पापा करतली आमची काकुतोर देवाची शेती सोसाची पापा करतली आमची काकुतोर देवाची शेती सोसाची पापा करतली आकाशाची इतवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीचे चौना कापिलाती सोप्यामी सुपाती सोप्या पुरे होचे विकोरीचे माका पावना होचे एका चुकरान माका बोलाई किमेटो प्रिस प्रसादा वेडा कायन गाउया T50 जिविताची खात्री तुम्ही आमका दिलाय जे आम्ही आता कोणानी संभरवता ते देवीक जिवीत आमचे पयण सोंपतोच सर्गी मोहिमेन भोगूंक आमकां पावय ते आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन म्हाकाच्या पयली बाबानो ह्या वेळार आम्ही भाग्यांचे दासाक मागणें करतल्या उपरांत शवताचो आशिर्वाद आमी दिवया बाजून चुदासात मागणे अनुभवन चुदासातेर आपलो प्रितीचो आनी सहजकायेचो निरोप संवसारांत परगटूंक जेजून तुका दोन उत्सवांक विचून काडलो तुज्या हातांत घाल्ले काम मोडी पिकेरीन शांती पावच्या जेजूचे शिकोवणेची ओळख आनी समजणी उरपी आनी खतखत्यांत तुमी घेतली तुजे जिवीत क्रिस्ताचे कुशे अन्यमा फोर्मोने चलोवन ताच्या उर्बेपणी प्रवय जावूंक तुजी आशा जाली देखून निमाणे प्रेस्तारा रात जेवणा उपरांत जेजू उलयतालो त्या उतरांचो ओठ तुवें ताचे लागीं मागलोय आनी जेजून आपलें मन उक्तें करून तुका असो साबार दिलो कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे कांय ठिकाण करतल्या म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर सांबाळिना भाग्यांचो दास सादेवा जेजून सांगला त्या पोरमणे तुवें सदांच ताचो मोग केलोय ताचें उतर काळजांत सांबाळून आनी उतरांनी आनी कोडण्यांनी परगटून पवित्र त्रिद्वीचें मंदीर तुजालोय शेकी सुपुर्णय क्रिस्ताचो पाटला कोरच्याक ताचेच खातीर तुजो जीव दिलो आनी आतां ताच्या त्याच क्रिस्ता सांगाता स्वर्गाच्यान तूं वैभवान तूं जियेताय तुरायच्या दिसा तुज्या पांयां लागीं एकठांय जावन पवित्रीत वेतावन आमकां आनी आमच्या भावा भयणीक इदिनी मेळून घे तुज्या आदारान क्रिस्ताचें आतांचे पवित्र सभेचें उतर आयकून आनी आमच्या जिवितांत तें दाखोव पवित्र रिद्वेचें जिवें ठिकाण आमकां कर आमच्या वडचोण्यांनी आनी हो विस्वासीत जावूंक निर्मी नाका पूण तुजे परी क्रिस्ताची गोवळ आमी दिवूंक आमकां बावाडता किराय परमोशांत वाडय आनी मोगान उलपाय पातकांतली पिडींतली तशें सगळे तरेच्या वायटांतली आमकां निबाळ भलायकी माये मोगान आनी करपी आमकां सांबाळ
आमचे चोडेकल्याचे कोरचे आणि आकांतान आमकां तुपाव ह्या वेळार मोगाच्या पयली भवनो आमची खाण सामना बापाक उपारुया शिकी तुझे मसोदी क्रिस्ता सांगता पवित्रात मेवरवी बापा पोंदून वैभव आणि मोहिमा देऊ आम्ही पाव येस क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवी सर्वीस फोर तुमचे सोव्या सो तुमचे सोव्या सो सर्वोत्तेधार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्म तुमचे आपलो आशीर्वाद काढो वचनिया क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा देवाशोर शेवटा गायन गाऊया आठ थर्टी नाईन Smile.